पयर गोंयच्या लोकायुक्तान अनेक पावटी लोकायुक्ताचो करप्शनाचो रिपोर्ट गव्हर्नरा कडेन सुपूर्द केल्लो आसा. म्हणजे गोंय राज्य हें गेल्या 2012 साकून जे पयलीं तेन्नाचे मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर, तेजे नंतर लक्ष्मण पार्सेकर आनी तेजे नंतर डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यो करप्शनाच्यो सर्टिफिकेटी आयज लोक आयुक्तान परत एकदां गव्हर्नरा कडेन दिल्ल्यो आसा. हातूंतल्यान एक प्रूव जाता की हे तिनूय मुख्यमंत्री बीजेपीचे कितले करप्ट आशिल्ले तेजी सर्टिफिकेट आयज फक्त काँग्रेस म्हणना, पूण लोक आयुक्तान, म्हणजे तो एक जुईजान आयज गव्हर्नरा कडेन दिल्ली आसा आनी हांचेर इन्क्वायरी करपाक सगळे मुख्यमंत्र्यांनी टाळटाळ केल्ली आसा. आनी हेजे पयलीं आमी कितलीशीच करप्शनां आशिल्ली, तेजेर ते केन्ना एक सुद्दां इन्क्वायरी केल्ली ना. लोकायुक्ताचे रिपोर्ट येयल्या तेन्नाय इन्क्वायरी तेजी टाळलेली आसा. एसईझेड सारक्या प्रकरणात 123 कोटी रुपया आमचे दिल्ले आसात. रिजनल प्लॅन पीडीएचे स्कॅम, तेजे नंतर मिरामार road scam, smart city scam, Saligao garbage scam, space रेंटाचे ते स्कॅम, ब्रिजा वयले मांडवीच्या पोलाचे स्कॅम, टुरिझमाचे लायफ गार्ड आनी बीच क्लिनिंगाचे scam, cyber age scam, job scam, हफ्ता scam, drug scam, formalin scam, IPP scam, जे नांव घेवपाक गेल्यार सामकें जातलें. सो आमी गव्हर्नरा कडेन मागतात, इमिजिएटली ह्या मुख्यमंत्र्या कडल्यान करप्शनाचो परफॉर्मन्स रिपोर्ट इमिजिएटली मागोवन घेवचो.